नवो रस्तो वा पब्लीक रस्तो वापरिनासतना आदल्याच रस्त्यावयल्यान खण येरादारी सुरू करपाचे दिकेन सुवर्ण मध्य साधपाचो यत्न करतले। पिळगांवच्या खण येरादारी आनी शेतकारांच्या वादाच्या संदर्भात मयेचो आमदार प्रेमेंद्र शेट्टीन मिडियाक सांगले। शेतकारा बरोबर कामगारांचोय प्रश्न जाग्यार घालपाचो यत्न करतले। दिवचलचो आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी यांनी सांगले। दिवचल पिळगांवां सेसागोवा खण कंपनी आनी पिळगांव थळावे शेतकार आनी कामगार हांचे मदलो संघर्ष दिसान दीस खर जायत चल्ला। 11 दीस जावन गेले खण येरादारी बंद आसा। मामलेदार उपरांत डेप्युटी कलेक्टरा बरोबर चर्चा जाली। आता ह्या वादात मये आनी दिवचलच्या आमदारांनी एंट्री केल्या। दोनूय गटांनी आपआपले गाराणे तांच्या कानार घातले। आता दोनूय आमदार मुख्यमंत्र्या बरोबर दोनूय घटकांक घेवन परत बसतले आणि सुवर्ण मध्य काडटले खंय। दोगांय आमदारांनी आश्वासन दिला। सेसागोवा मायनिंग कंपनीचो ट्रान्सपोर्ट जो 11 दीस जाले बंद आसा आणि बंद जावपाक कारण की आमचे जे पिळगांव गांवचे शेतकरी आसा त्यांच्या समस्या सुटावो जावंक ना म्हणून तेंच्यांनी एक आंदोलन केल्लें आसा आणि ह्या आंदोलनाच्या आधाराचेर तेंच्यो मागण्यो तेंच्यांनी मान्य करून घेवच्यो अशें तेंच्यांनी प्रस्ताव सरकारा कडेन म्हणजे डेप्युटी कलेक्टरा कडेन दिल्या आनी मॅनेजमेंटा कडेन दिल्या अशें आमकां आतांच माहीत पडला। म्हणजे ह्यान पयलीं आमकां तेंच्यांनी संपर्कान घेवंक नासलें केन्ना आनी ह्या मॅटरान आमकां कितें अनलायटन करूंकय नासलें। आयज जेन्ना आमकां दोगूय आमदारांक तेंच्यांनी आपयलें आमी तेंच्यांनी तेंच्यो विचार आयकून घेतले। तेंच्यांनी आमकां रिटर्न रिप्रेझेंटेशन दिल्लें आसा। जो एक ग्रूप जेंच्यांनी आंदोलन केल्लें आसा की तो रस्तो चालू आसलेलो रस्तो तेंच्यांनी ती बंद जाल्लेली आहा आनी ह्या बंद जाल्लेल्या रस्त्याचेर तेंचे डिमांड आहा की ती तेंची स्वताची जागा शेता खातीर वापरणार ती जागा ते जागेचेर तांकां एक तर बऱ्या तरेन कॉम्पेन्सेशन मेळचें अशे प्रयत्न तेंचे आसा। तेज्या बरोबर रिटरेंच वर्कर जे आसा जे 150 कामगार भायर आसा तेंचे बी डिमांड्स आसा की तांकां खंय तरी बरें रिटरेंच अमावंट मेळचो नाजाल्यार जो कोण कामाक वचपाक तयार आसा ताका परत कामाक घेवपाची ही तेंची दोन डिमांड्स आसा। अशा तरेन हे संघटीत अशें आंदोलन जे आसा हे कामगारांचे आसा शेतकारांचे आसा आनी काही लोक जे आमचे सर्मांचे वयले ग्रामस्थ आसा की तांकां बी तेंची दुखणी आसा ती कंपनी कडेन मांडपाक ते तेंच्या वांगडा जॉयन जाल्ले। अशे तरेन ह्या आंदोलनाक स्वरूप येयल्लो म्हणून हे तात्पुरते ट्रान्सपोर्ट होल्ड केल्लो आसा डेप्युटी कलेक्टरानूय बी आनी आयज ताका सोल्युशन काडपा लागून तेंच्यांनी जे आमचे कडेन मध्यस्थी करपा लागून जे फुडाकार घे म्हणून जे रिक्वेस्ट केल्ली आसा त्या पार्श्वभुमीचेर आमी अशें ठरयल्लें आसा की आमी कंपनी कडेन डेप्युटी कलेक्टर आमचे जे गव्हर्मेंट ऑफिशियल जितले कन्सर्न गव्हर्मेंट ऑफिशियल ह्या मॅटराक लागता तांकां आनी कामगारांचे नेते तांकां सगळ्यांक घेवन आमी एक बैठक करतले। ऑनरेबल सीएमाकूय घेवन हेजेर बैठक करतले आनी जो विशय तांकां मान्य जातलो अशा तरेचे सोल्युशन काडपाक आपण प्रयत्न करतले आनी हो बेगींतल्या बेगीन प्रयत्न जातलो। आमी किंवा फाल्यां किंवा सोमारा पर्यंत ही बैठक आमी मॅनेजमेंटाक सांगून सगळ्या गव्हर्मेंट ऑफिशियलांक घेवन ती बैठक प्लॅन करतले। जो विशय सुटोवंक जावो त्या पद्दतीन सुटपा लागून मॅनेजमेंट आनी हांकां फेवरेबली तुमी त्या पॉयंटाचेर येया जेणे करून पीसफुली खंयचेच डेविएशन न करता डायवर्शन न करता नवो रस्तो म्हणात किंवा पब्लीक रोड न घेता जो रस्तो पयलीं वचत आसलो त्याच रस्त्या वचून वाहतूक व्हरपा लागून शेतकऱ्यांकूय लुकसाण तेंची मेळपाक जाय अशा तरेचे सुवर्ण मध्य काडपाचो आमचो जो विचार आहा ताका ह्या लोकांनी दोनूय पार्टींनी आमकां सहकार्य जर केलें वेवस्थीत रित्या म्हणजे कामगार जे भायर आहा ते शेतकरी किंवा ग्रामस्थ आनी एवढेच मॅनेजमेंट आमचं सरकार आमच्या डिसिजनाक व्हॅल्यू दितलोच पण हे दोन मुख्य जे घटक पक्ष आहा मॅनेजमेंट आनी कामगार हे सगळे युनियन ज्या हेंच्यांनी जर आमकां जर सपोर्ट केलो जाल्यार हे वेवस्थीत रित्या हो सुवर्ण मध्य येतलो अशी खात्र आसा आमकां। पण होपफुली आमी हे डिस्कशन पयलीं मॅनेजमेंटा कडेन उलोवन कित्याक देणारो मॅनेजमेंट आसतलो। आमी जरी सांगलें जाल्यार कंपनी कितें दिवंक शकता कामगारांक कितें दिवंक शकना
दिवंक शकना जाल्यार कित्याक दिवंक शकना हे कारणां ते सांगतात. आमचो पयलो ग्रूप आयिल्लो ज्यांच्यांनी रस्तो ब्लॉक केला, जे 11 दीस आंदोलन केलें, ताका तुमचे डिमांड कितें, सोल्युशन कितें. सो तांकां सोल्युशन सांगतना आमी म्हणलें एकच सांगूंक नाका, आमच्या आमदार बरोबर सांगलें तुम्ही 2-3 सांगा, सो दॅट आमकां ते सॉल्व जावंक जाय. नाल्यार एकच जर खंयचेर रावले आनी ते सॉल्व जायना जाल्यार अडकतले. सो तांचो मेन डिमांड कितें आसलो, जे कामगार भायर आसत तांकां घेवपाचे, पण घेवपाचे कशें, कॉन्ट्रॅक्टाचेर न्ही, परमनंट किंवा कॉन्ट्रॅक्टाचेर परत प्रॉब्लम. आनी जे कोणाक जॉयन जावपाक नाका तांकां बरो सेटलमेंट करपाचो, हो तेंच्यांनी आपलो डिमांड सांगलो सोल्युशनसाठी. पण तांकां आमी सांगलें आनीकय तुमी आमकां सोल्युशनां सांगा, फक्त ए नाका B-C सांगा, सो दॅट आमी कंपनी आपल्या देशात भायर घेवपाक शकता. आमचो जो दुसरो ग्रूप आयिल्लो तेंची खंत कितें, काम आतां बंद आसा, आमकां काम ना, फाल्यां कितें कंपनी आमकां कितके दीस बसोवन दवरतली. सो ते आर वरी तांच्या जॉबाचेर, साहजिकच आसा ते म्हणजे वरी जावपाचें साहजिकच आसा. सो तांची रिक्वेस्ट कितें आसली, हाचेर सोल्युशन करचें आमी आमदार आनी मध्यस्थी. डेफिनेटली वी वील वर्क टुगेदर, आमी दोग जाण बरोबर काम करतले आनी कंपनी कडेन उलयतले. वी वील टेक देम ऑल्सो ऑन द बोर्ड अँड ट्राय टू फायंड द एमिकेबल सोल्युशन. गोवा 365 खातीर महेश कोवेकार आणि ओमकार देशप्रभू.